नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. देश बेगीनूच नक्षलवाद आनी माओवादी हिंसाचारांतल्यान पुरायपणान मुक्त जातलो असो विश्वास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायला. दिवाळे निमतान राज्यपाल पी. अशोक गजपती राजू आनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंयकारांक परबी दिल्या. काल रासय लोटली हांगा स्फोट जाल्ले हे शिपयार्ड सील करपाचो आदेश दक्षिण गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्यान आयज दिला. आनी अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या 26व्या अखिल भारतीय साहित्य संमेलनाचे अध्यक्ष म्हणून ज्येष्ठ कोंकणी कवी माधव बोरकार हांची एकमतान निवड जाल्या. पुराय खबरो. देश बेगीनूच नक्षलवाद आनी माओवादी हिंसाचारांतल्यान पुरायपणान मुक्त जातलो असो विश्वास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायला. फाटल्या 11 वर्सांत माओवादी आतंकवादाचेर मात करपाच्या मळार व्हड उदरगत जाल्या अशें तांणी सांगलें. श्री मोदी काल नवी दिल्लींत संवसारीक शिखर सभेच्या कार्यावळी वेळार उलयताले. प्रधानमंत्र्यांनी म्हटलां की माओवादी आनी आतंकवाद हो राष्ट्राच्या तरणाट्यां आडचे व्हड अन्याय आनी व्हड पाप जाल आसा. फाटल्या दशकांत हजारांनी नक्षली लोकांनी हिंसाचाराची वाट सोडून शरण आयल्यात. तातूंत फाटल्या 75 वरांत 303 लोक शरण आयल्यात अशें तांणी सांगलें. दिवाळे निमतान राज्यपाल पी. अशोक गजपती राजू आनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंयकारांक परबी दिल्या. राज्यपालान आपल्या संदेशांत म्हटलां की दिवाळीक लाखांनी लोकांच्या काळजांत एक खाशेली सुवात आसा. काळखाचेर उजवाडाचो, अज्ञानाचेर गिन्यानाचो आनी वायटाचेर बऱ्यान जैत मेळोवचो प्रतीक म्हळ्यारूच दिवाळी परब आसा. कुटुंबांक एकठांय येतात, घरांत दिये आनी कंदिलांनी शोभीत जातात. समाज व्हड उमेदीन आनी भक्तीन हो सण मनयता. हो उत्सव फकत सुखाची परब न्हय तर आमच्या वांटून घेतिल्ल्या सांस्कृतीक दायजाची आनी करुणा आनी एकचार ह्या मूल्यांची याद करून दिवपी हो सण आसा अशें तांणी मुखार म्हटलां. ह्या शोभीत उजवाडाच्या उत्सवाचेर राज्यपालांनी सगळ्या लोकांक समाजाक सकारात्मक योगदान दिवचें आनी गोंया खातीर आनी राष्ट्रा खातीर एक उजवाड चड समावेश आनी टिकाऊ फुडार बांदपाक एकठांय येवन वावर करपाचो उलो मारला. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आपल्या संदेशांत म्हटलां की सगळ्यांच्या जिवितांत ताची उर्जा आनी खोशेची मागणी केल्या. दिवाळेचो उजवाड लोकांच्या मनान आनी काळजान एकचाराच्या रुपान फागचो अशें म्हटलां. आमी हो उत्सव मनयतना राज्याच्या दरेका कोनशान गिन्यानाचो उजवाड पातळोवया. आमचो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी हांणी दिल्ल्या विचारांचेर भर दिवन आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा घडोवया अशें सांगलां. थळावी उत्पादनां विकती घेवन स्वयंपूर्ण गोवा घडोवपाक हातभार लावया अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत म्हटलां. बोटीची बांदावळ चालू आसतना अकस्मात उजो पेटून काल रासय लोटली हांगच्या विजय मरीन शिपयार्ड हांगा स्फोट जावन दोगा कामगारांक मरण आयिल्ल्यान हे शिपयार्ड सील करपाचो आदेश दक्षिण गोंयच्यो जिल्लोधिकारी एग्ना किल्स हांणी आयज दिलो. ते उपरांत ह्या शिपयार्डाक कुलूप लायला. कारखाने बाशपक खातें, कामगार खातें आनी प्रदूशण नियंत्रण मंडळ हांणी ह्या यार्डाची तपासणी करून ते विशींचो अहवाल जिल्लो प्रशासनाक सादर करचो अशी सुचोवणी किल्स हांणी केल्या. काल सांजे वेळार 5:30 वरांच्या सुमारार ही उजो लागपाची दुर्घटना घडिल्ली. तातूंत 8 जाण कामगार जखमी जाल्ले. तातूंतल्या दोगांक काल मरण आयिल्ले जाल्यार हे 5 जाणांक जखमी अवस्थेंत गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलांत दाखल केल्ले. हे 4 जाणांचेर उपचार चालू आसतना पूण तांची भलायकी चिंता करपा सारकी आसा अशें कळीत केलां. वेल्डिंगाचें काम चालू आसतना ही दुर्घटना जाली अशें मुळाव्या चवकशेंत दिसून आयलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जीएसटी संदर्भात घेतिल्ल्या निर्णयाक येवकार दिवन कांय लोकांनी आपली मतां उक्तायल्यात. आयज आयकुया प्रसाद तांबा हांचें मत. नमस्कार. भारताचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र भाई मोदी आणि जीएसटी रेट्स ज्यो आसा ज्यो 12% वयल्यान 5% हाडप, 18% वयल्यान 5% हाडप आनी थोड्यो 5% वयल्यान 0% हाडप, जे आमच्या मेडिकल क्षेत्रांत म्हणजे जे मेडिसिन्स आनी बाकीचे जे डिवायसीस आनी हाका लागता त्या हाका तांणी हो रिडक्शन करपाचें थारायलें. त्यानुसार 22 सप्टेंबराक जेन्ना GST 2.0 हे रोल आवट जालें आनी आमी सगळ्यांनी ताका व्हड्या हातून येवकार दिलो आनी ज्यो रेट्स 12% आशिल्ल्यो त्यो 5% जाल्यो, 5%च्यो थोड्यो 0% जाल्यो आनी बऱ्योचश्यो 12%च्यो 5% जाल्यो. ते ऑलमोस्ट 95% ऑफ द
प्रोडक्ट्स तितल्या हाजेर जाले. उरिल्ले 18 वयल्यान 5 जाले आनी थोडी तर ड्रग्स अशी आशिल्ली जी कॅन्सर ड्रग्स आसा, जी सामान्य मनशाच्या आवाक्या भायर आसता ताजी 0% हे केली. बऱ्यापैकी हातून एक रिलीफ मेळ्ळो, जातून हेल्थ केअर सिस्टम स्ट्रेंथन जावपाक मदत जाल्ली आसा. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचक म्हळ्यार न्यूज रिडर पदां भरपाचें आसा. ते खातीर अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें आसा. तशेंच ताका कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचें प्रभुत्व आसप गरजेचें आसा. अर्ज पावोवपाची निमणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर। अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या 26व्या अखिल भारतीय साहित्य संमेलनाचे अध्यक्ष म्हणून ज्येष्ठ कोंकणी कवी माधव बोरकार हांची एकमतान निवड जाली. परिशदेचे हालींच जाल्ले आम सभेचे बसकेन हो निर्णय जालो. साहित्य संमेलन 22 आनी 23 नोव्हेंबराक केरळ राज्यांतल्या एर्नाकुलम शारान ए.जे. हॉलान घडून येवपाचें आसा. साहित्य अकादमी अणकार पुरस्कार तांकां प्राप्त जाला. हाचे भायर कोंकणी भाशा मंडळ TMA पै पुरस्कार, विश्व कोंकणी केंद्राचो विमला पै पुरस्कार, गोंय राज्य सांस्कृतीक पुरस्कार, गोवा कोंकणी अकादमी कोंकणी भाशा सेवा पुरस्कार तांकां फावो जाल्यात. साहित्य संमेलनाचें आयोजन करपाची जापसालदारकी केरळांतल्या कोंकणी संस्थांनी संयुक्तपणान घेतल्या. संमेलनाक हाजीर रावंक सोदपी प्रतिनिधींची नांव नोंदणी करूंक सुरवात केल्या. दिवाळी खरेदी खातीर शेनवारा पणजी सयत राज्यांतल्या वेगवेगळ्या बाजारांत व्हड गर्दी जाल्ली. बाजारांत आकाश दिवे, पोंट्यो, इलेक्ट्रीक लायटीचें सामान, रांगोळी, नरकासुराची मोवाळी, फुलांच्यो माळो, गांवठी फोव, सादे फोव, कार्टां आनी खाणांची खरेदी करपाकूय बरीच गर्दी जाल्ली. हाका लागून शेनवारा बाजार वाठारांत सयत चडशा मुखेल रस्त्यांचेर येरादारीची कोयडी जाल्ली. पणजी बाजारांत फाटल्या वर्साच्या तुळेन वेगवेगळ्या वस्तूंचे दर वाडल्यात, पूण खरेदीची उमेद मात तशीच आसा. दिवाळे खातीर गरजेचे आशिल्ले गांवठी फोव 100 ते 120 रुपया किल दरान विकतात. सादे फोव 70 रुपया किल विकतात आनी कार्टां 20 रुपया 5 नग आसात. बाजारांतल्या आकाश दिव्याचे दर आकार आनी डिझायनाचेर आदारून 200 ते 1000 रुपया मेरेन आसात. मातयेच्यो साद्यो पोंट्यो डझनांक 50 ते 80 रुपया, कलर आनी डिझायन केल्ल्यो पोंट्यो 15 ते 40 रुपया एक विकताले. इलेक्ट्रीक लायटीच्यो माळो 200 ते 1500 रुपया, कृत्रीम फुलाच्यो माळो 30 ते 150 रुपया विकतात. भारतीय किसान संघाची शिरोडा ग्राम समिती बेरेस्तारा 22 ऑक्टोबराक दिवाळे पाडवेच्या दिसा तरवळे शिरोडा हांगा गोपूजन करतली. सकाळी 9 वरांचेर तरवळेच्या ग्राम समितीच्या अध्यक्ष श्री सुजय प्रभुदेसाय हांच्या घराकडेन गाय आनी म्हशींक तेल आनी उदकान न्हाण योग्य उपासना धुपादीप वांगडात पूजन करतले. ह्या गोपूजन कार्यावळीन वांटो घेवप्यांची इच्छा आशिल्ल्या दुदाचे शेतकार, शेतकारिश्ट आनी गाय मोगींक सकाळी 9:30 मेरेन हाजीर रावपाचें आवाहन केलां. गोपूजनाच्या निमतान भारतीय किसान संघाचे दक्षिण गोंय समन्वयक नरेश बालवे सकाळी 11 वरांचेर मुखेल सोयरे आनी वक्तो म्हूण शेतकारिश्टांक मार्गदर्शन करतले. तशेंच रस्त्यार कॅम्पिंग करपी भटक्या गोरवांची राखण करपा खातीर आनी रस्त्यार अपघात जावचे न्हय म्हणून गोरवाच्या गळ्यान आनी शिंगाचेर लावपाक किरणोत्सवी चिकट पट्ट्यो म्हळ्यारूच रेडियम स्टिकर आनी पट्ट्यो वांटतले. शिक्षणीक वर्स 2025-26 खातीर एसटी विद्यार्थ्यांक गगन भरारी शिक्षण येवजण आनी मेरीट बेस्ट पुरस्कारा खातीर अर्ज सादर करपाची निमणी तारीख 30 नोव्हेंबर 2025 मेरेन वाडयल्या. शालेय पातळीचेर सत्यापनाची निमणी तारीख 15 डिसेंबर 2025 अशी आसा, जाल्यार जिल्लो पातळीचेर 31 डिसेंबर 2025 मेरेन अर्ज स्विकारतले. गगन भरारी शिक्षण येवजणे खाला मुखेलमंत्री शिश्यवृत्ती पोर्टलाचेर अर्ज सादर करपाची तारीख आनीक वाडोवचे नात अशें संचालक दीपक एस देसाय हांणी कळीत केलां. खेळ राजस्थानांतल्या दौसा हांगा जाल्ल्या 30व्या राष्ट्रीय सब ज्युनियर टेनिस बॉल क्रिकेट सर्तींत गोंयच्या चलयांचो पंगड यशस्वी थारला. निमाणे फेरयेंत तांणी उत्तर प्रदेशाच्या पंगडाक 4 गड्यांनी हारयले. चलयांच्या पंगडान गोंयच्या संयुक्त 3रो क्रमांक मेळ्ळा. चल्यांच्या निमण्या फेरयेंत गोंयांक पयली फलंदाजी करतना 6 षटकांत 4 बाद 38 धांवड्यो काडल्यो. हवामान आयज राज्यांतलें हवामान नितळ आसलें. खंयच वादळी वारो, नेटाचो पावस पडल्याची नोंद ना. फोंडा आनी सांगे हलको पावस पडला. आयज पणजे चडांत चड तापमान
35 डिग्री सेल्सियस आणि उण्यान उणे 25.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. मुरगांवां चडांचड तापमान 32.8 डिग्री सेल्सियस आणि उण्यान उणे 26 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. परतून एक फावट मुखेल खबरो. देश बेगीनूच नक्षलवाद आणि माओवादी हिंसाचारांतल्यान पुरायपणान मुक्त जातलो असो विश्वास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायला. दिवाळे निमतान राज्यपाल पी अशोक गजपती राजू आणि मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंयकारांक परबी दिल्या. काल रासाय लोटली हांगा स्फोट जाल्ले शिपयार्ड सील करपाचो आदेश दक्षिण गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्यान दिला. आणि अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या 26व्या अखिल भारतीय साहित्य संमेलनाचे अध्यक्ष म्हणून ज्येष्ठ कोंकणी कवी माधव बोरकार हांची एकमतान निवड जाल्या. आणि इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7 जावन 25 मिनटांचेर आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.